मोगा वीक्षकांक मेगेल प्रीतिपूर्वक नमस्कार। संजे वेळारी हुन कापी ओटू हुन तळ्ळल आंबड खवचे म्हळ्यार भारी खुशी। पावस येतानंतू हुन खव्या म्हूण दिसता तोळणू वय की नाही। आंबड म्हणतना बिस्कुट आंबडो, बटाट आंबडो, कॅबेज आंबडो, तैकेळे आंबडो, मेदू वडा, चट्ट आंबडो अशी पुरा आमकां उडगास येता। आमी हें पुरा कोण केल्लेले तशीची आमी सुरैसिताचे आंबड करीत। केलोपटी आमकां अळती कळनाशी केल्लेल सीत चेड जाता। ते सीत आंबड कोण रुची कोण कापी खावचे जाता। सुरैसिता आंबडो कशी करची म्हणून आज आमी तुमकां दाखयता ती। आता मी सुरैसिताचे आंबड करू कस सामग्री जाय म्हणून पळोवन घेऊया। 1 कप दोंडे मिरसांग, 1 कप पियाऊ, 1 कप कॅबेज, 1 कप तांदळा पिठी, 1 कप चण्या पीठ आणि 2 कप वरलेले सुरैसीत। हंग आमी पुरा वेजिटेबल लायकोन धुवन सपूर सिंधून घेऊन रेडी कोण दवरला। तशी हाजी ओटू दबारा करबेवा पत्ती, 1 चमचो जिंजर गार्लिक पेस्ट, 2 चमचे मिरसांगे पिठी, थोडे कोथंबरी पल्लो, 1 चमचे हल्दी पिठी आणि तुमकां रुची जाय जाल्यार तितले मीठ जाय जाता। एक व्हडली बाउल घेयाची, तांतू 2 कप सुरैसीत घालाची आणि ताच जोटू सिंधून दवरलेले पुरा वेजिटेबल्स घालून आम्ही सांगितले अळते प्रकार वरलेली सामग्री घालून लायकोन कालोवन घेयाची। हे आंबडो सित्ता ओटू खाली पियाव घालून करीत जाल्यार हाजी ओटू जलतितले वेजिटेबल आमी घाल्यारी आमगेले जिवाचांग। वेजिटेबलांतू विटामिन ए, विटामिन सी, फायबर, कॅल्शियम आणि मस्त पौष्टिकांश असल एक आंबड केल्ले निमती चेडू वय लायकोन खाता ती हाजी निमती चेडूवांक पौष्टिकांश मेळटा। हे आंबडे पीठ कालयतना जाय जाल्यार तितलेची उद्दाक ॲड कराती, चड उद्दाक जाल्यार आंबड बांदू येना। आत्ता पळयाची आमगेल आंबडे पीठ रेडी जाला। थोडे पीठ घेवन सण आंबडो बांधून घेयाची। आंबड तोळूक कायलींतू तेल तापत दवराती। आत्ता आंबडो तेल्ला सोणू लायकोन डीप फ्राय कोण घेयाची। आंबडो मीडियम फ्लेम मार तळाती नाही जाल्यार आंबडो मध्यंतू सिजना। आत्ता आमगेले वरलेले सुरैसिताचे आंबडो रेडी जाला। तुम्ही हाजोटू चटणी जेवो टोमॅटो सॉसा ओटू केल्यार भारी रुची जाय जाल्यार तुम्ही हाका कॅरेट सिजेलेले जोळी घालून ट्राय कोण पळयत। हे रुची जाल्यार आंबडो तुम्ही घरांतू ट्राय कोण कशी जाला म्हणून आमकां तिळशियाची। तुमगेल कसले सजेशन असल्यार आमगेल कमेंट बॉक्सा आमकां तिळसूयत। आमगेल हे व्हिडिओ लाईक कराती, तुमगेल आपता लोटू शेअर कराची। आमगेल चॅनल वीक्षा सब्सक्राइब करूक विसर नकाची। हे व्हिडिओ पळयलेले पुरा जनके आमगेल मोगा धन्यवाद।